सुमार 150 वयर भट म्हणजे पुरोहीत हांगा बसून यज्ञ करता आणि त्या यज्ञाचें नाव आसा अतिरुद्र स्वाहा अनुष्ठान. तो जाता गुडी पाड्या हांगासर आनी चंद्रेश्वर भूतनाथ देवळा कडेन. आमी ताजे विशयी उलोवपा खातीर तुमचे कडेन आयिल्ले आसा. नमस्कार, येवकार तुमकां. हांव रुपेश सामंत आनी तुमचे मुखार हाडटा आज ही खाशेली कार्यावळ. हातून आमी फक्त यज्ञ न्ही जाल्यार ह्या देवळा विशयी उलयतले. ह्या देवळा विशयी वेगवेगळे भाग आसा. ह्या देवळाचे इतिहास आसा, भुगोलीक रित्या हो म्हत्वाचो आसा, पुराण रित्या हो म्हत्वाचो आसा. आनी इतलेंच न्ही जाल्यार खूब कमी देवळां अशीं आसा जी सायंटिफीक रित्या म्हत्वाची आसा. ते कशें हे जाणा जावन घेवपा खातीर आमचे बरोबर रावात. ह्या पुराय एपिसोडान तुमी पळयतले चंद्रेश्वर भूतनाथ देवूळ आनी थंय चलपी यज्ञ. खंयच्या देवळान वतना आमी म्हणटा की जर तुमी लायनीन उबे रावले देवळान आनी देवाचें दर्शन घेतलें जाल्यार चड देव पावता. कारण थोडे शारिरीक त्रास आनी थोडे त्रास काडचेच पडटा देवा कडेन दर्शन घेवपा खातीर आनी देवाचो आशिर्वाद घेवपा खातीर. चंद्रेश्वर भूतनाथ देवळान वचच्या पयलीं आमकां एक देवूळ मेळटा, तें म्हणजे श्री शंकर भैरव प्रसन्न. आता हे देवूळ कितें आनी हांगा कित्याक आसा आनी ह्या देवळाचें आनी मेन चंद्रेश्वर देवळाचें लिंक कितें तें जाणा जावन घेवपा खातीर आमी खास करून आपयले आनी आमच्या आपोवणेक मान दिवन आयिल्ले आसा विशाल गांवस देसाय. विशाल गांवस देसाय हे समितीचे मेंबर आसा. समितीचे महाजन आसा. सो ह्या देवळा बद्दल उलयता आसतना शंकेश्वर हांगा मेन कितें आमच्या देवाचें मूळ स्थान मोळगुटी आमोणा. सो हांगा एक म्हण आसा की कोणी वयर वयता आसतना पयलीं हांगा आमी पांयां पडून दर्शन घेवन वयर वयताले. आनी हो एक गण शंकर भैरव हो एक गण मेन हे हांगा. आनी मुख्य गण आसा तो आमचो भूतनाथ. तुमचे मदले खुबशे जाण हांगा आयले आसतले. प्रसाद बिसाद हांगा घेता प्रसाद बी घेता. खंयचे निर्णय घेवच्या पयलीं देवा मुखार जो प्रसाद लायता पळय तो हांगा लायता. ओके. सो हाजे बद्दल हो आतां मुळसान आसा. आनी अशी म्हण आसा की जेन्ना आमी देवाक वयर दर्शन घेवपाक वयता तेन्ना पयलीं हांगा पांयां पडून वयर वयचें अशें हांगा मूळ स्थान. आनी हांगच्यान मागीर पेरेदाराचो मेन राखणदार फर्स्ट राखणदार. आनी हांगच्यान मागीर आमची ही स्वप्नां आसा. राम सेतूची स्वप्नां जशी आसलेली आतां थोडीशी बांदून घेतलेली आसा. पूण पयलीं ती स्वप्नां तशींच म्हळ्यार हें आसलें पळय आमी राम सेतूचें कशें हें आसलेलें तशेंच तीच स्वप्नां आसा. सेतू हय हो आतां हांगा थोडोच बांदून घेतलेलो आसा. असो. आनी पयलीं आख्यायिका जाणा जावन घेवया. म्हणजे हांवें जें वाचलां ते प्रमाणे चूक जाल्यार चूक म्हणून सांगा, स्टॉप करा, की महादेव कैलासा वयल्यान हांगा आयले अशें तपश्चर्या करपाक. आनी तेंची तपश्चर्या चालू आसतना तांचो एक गण भूतनाथ म्हणपाक लागलो महादेव तुमची याद येता, तुमी थंय कितले वेळ रावतले आनी जाल्यार महादेवान तांकां सांगलें की तुका म्हजी याद येता जाल्यार हांगा यो म्हजे बरोबर हांगा येवन राव म्हणून. आनी ताका लागून हांगा चंद्रेश्वर आनी भूतनाथ तेजें जालें. हय. म्हणून देवूळ म्हणटा आसतना फक्त चंद्रेश्वर म्हणना, चंद्रेश्वर भूतनाथ म्हणटा. आनी भूतनाथाचें थंय देवूळ आसा, बारीक देवूळ आसा. आनीक थंय मुख्य पयलीं तो आमोणा कटा येयल्लो. थंयच्यान साकून मागीर तेन्ना अशें जालें की अशें आमी जाणटेल्या कडच्यान आयकलां की ताका सामको एकांत जाय आसलेलो आनी त्या खातीर तो थंयच्यान हाल्लो हांगा येयलो. हांगा पेरेकाराक हांगा हें जालें तेचें वास्तव्य जालें. हांगच्यान तो सरळ चडून थंय गेलो वयर तपश्चर्याक बसलो. आनी असोय इतिहास आसा की कदम राजान तें पयलीं स्थापन केल्लें. तळ्यांतल्यान वयर वतलो जाल्यार पांय एक्चुली सोपणाय आसा वचपा खातीर, पूण आमी प्रिफर केली गाडी. कारण एक म्हणजे आमकां टायम कन्स्ट्रेंट आसा आनी फिजिकली कन्स्ट्रेंट आसा. आमच्यान तरी सद्या तरी जायना, बट आमी डिसायड केल्लें आसा सगळे जाण परत एकदां टीम येतली गोवा न्यूज हबाची आनी ती सगळीं स्वप्नां आमी सोडून वयर वतले हें आमचें डिसिजन घेतलेलें आसा. आनी त्या डिसिजनान म्हाजे बरोबर
नीरज बांदेकारूय सामील आसा, मातसो घुवणयन ताका दाखय तेवटेन घेतलो मरे तूं. हां, आनी दिपेशूय आसा तो सेल्फी मोडाचेर पळयतलो, आनी आमचो समरेश रेडकर तोय आसा. येतलो मरे. हां, आमी सद्या पावता की चंद्रेश्वर भूतनाथ पर्वताचेर. हांगा येवपा खातीर तुमकां स्वप्नां चडचीच पडटा, ही बरी गजाल. खुबश्या देवळांनी हालीं देवळा कडेन म्हणसर गाडयो व्हरपाची प्रथा काडल्या आनी ताका लागून वेगळे तरेचे एनवायरमेंटल डिस्ट्रक्शन जाता. आमी ऑलमोस्ट पावले. हय, ही आमची मुख्य स्वप्नां. अशें आमी खुबशे जाणटेल्या कडेन आयकता, आतांय पळयता की ते चेंज करून सुद्दां पळयलें जाल्यार ताजो कौल मेळना. ताका अशीच म्हणजे ही बदलपा मेळना. पोनाक तेंचे कितें तरी आसा अशें तेंची भावना आसा लोकांची. आनी आमकांय दिसता की एक एनर्जी ती फील जाता तशी चडले म्हणटकीर. कित्याक तशी डेली हाडप आसता देवा कडल्यान तशें. सो फायनली आमी पाविल्ले आसा चंद्रेश्वर भूतनाथ देवूळ. ह्या देवळा विशीं जितले आख्यायिका आसा त्यो आमी सांगल्यो, पूण सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हटल्यार गोंयचें वन ऑफ द टॉप मोस्ट 3 पीक म्हणटा दोंगर आसा ताजेर हे जाल्ले आसा. हांगच्यान पळयत जाल्यार तुमकां केप्यां पासून कांय साश्टीचो भाग दिश्टी पडटा. गोंयांतली जी पोन्नी देवळां आसात ताचे ते भितरलें सगळ्यांत पोन्नें देवूळ हें चंद्रेश्वर भूतनाथ. अतिरुद्र स्वाहा अनुष्ठान असो यज्ञ जो 12 वर्सांनी जाता आनी जाका सुमार 150 ब्राह्मण ते बी युवक ब्राह्मण बसून हो यज्ञ करता. ताका लागून हांगसरल्या परिसराक म्हत्व येता आनी हांगासरल्या धार्मीक म्हत्व वाडटा. आमचे बरोबर आसा पुरोहित अमे अशोक देसाई. तुमी या यज्ञाचे मुख्य. तयारी खूब दिसा पयलीं सावन चालू केली तुमी. हय, साधारणपणे 15-20 दीस जाले ह्या यज्ञ मंडप तयार करण्यापासून. याची सुरवात झाली. सामान एक कडेन करप इत्यादी गोष्टी. सो कितले ब्राह्मण ह्या यज्ञान बशिल्ले आहुती दिवपा खातीर? एकंदरीत 150 ब्राह्मण आसात. आणि हांगा 2 देवळां असल्या कारणान हांगा चंद्रेश्वर आणि भूतनाथ त्याच्या करता एकंदरीत ह्या अतिरुद्र हे नाव अनुष्ठान आसा ह्या यज्ञाचे. ताका लागून चंद्रेश्वरा प्रित्यर्थ जो 12 वर्सांतल्यान एकदा करपाची ह्या मंदिराची परंपरा आसा. काही कारणास्तव ती रावली आणि त्याच्यानंतर आता हो यज्ञ सुरवात पुन्हा 25 तारखेच्यान सुरवात जाला. फाटले फावटी केन्ना केल्लो? 18 वर्सां पयलीं जाल्लो. 18 वर्सां. 25 वर्साचो गॅप न्ही हो, 18 वर्साचो गॅप. सो वी स्टँड करेक्टेड. आमी 25 वर्सां म्हटिल्ले. सो 18 वर्साच्या गॅपा नंतर. सो हाका तयारी म्हणजे पयली मंडप पासून सुरू जाता की हो मंडप असोच आसपाक जाय अशें आसा? हय, त्याची अमुकच मापा भितर तो आसपाक जाय. लांबट एका सायडीन लांब रुंद अशा प्रकारे आसपाक जायना. त्याची सायज ठरलेली आसा. जितली कुंड तुम्ही ताका घालतात त्याच प्रमाणे तो मंडप आसपाक जाय. तिकेलो सायज कितलो? 40 बाय 40 आसा. 40 बाय 40 आणि 5 कुंड आसा. हय. हातून कितले दीस लागले हे करपा खातीर? हे हो यज्ञ मंडप आणि सगळी कुंड इत्यादी घालपा खातीर 1 म्हयनो तरी सहज गेलो. ओके. आज जेन्ना आमी शूट करता तेन्ना फक्त ब्राह्मणच भितर वचपाक शकता आनी कोण वचपाक शकना. सो आमी अलाउड ना, भायल्यान पळोवपाक मेळटा. हाजे. सो 5 कुंडां तुमी हांगा हे केल्ली आसा आनी देवाचे थंय अधिश्ठान केला. मुख्य देवता आसा तो चंद्रेश्वर भूतनाथाचे. ताका लिंगतो भद्र अशें म्हणटात. थंगा त्याची स्थापना जाल्ली आसा. एका सायडीन वास्तुमंडळ, नवग्रह मंडळ, भैरव मंडळ आणि
योगिनी मंडळ अशे त्यो 5 प्रकाराची मंडळां आसा त्या ठिकाणी स्थापन करून चंद्रेश्वराचे सान्निध्य प्राप्त जावपा खातीर एक सुवर्ण लिंगाचेर त्या देवताचें आवाहन केल्लें आसा आणि त्याचे पूजन इत्यादी सगळो विधी सद्दा चालू आसता. हाका महारुद्र कित्याक म्हणटा? महारुद्र म्हणना तेका, हेका अतिरुद्र अशें म्हणटात. अतिरुद्र हय. अतिरुद्र म्हणपाचो उद्देश म्हणजे कितें, 11 एकादशी जाल्यो म्हणजे एक लघुरुद्र जाता आणि 11 लघुरुद्र जाल्यानंतर एक महारुद्र जाता आणि 11 महारुद्र जाल्यानंतर एक अतिरुद्र जाता अशी त्याची गणना आसा. ताका लागून ताका ब्राह्मणांचे सहाय्य, आर्थिक सहाय्यही भरपूर प्रमाणात जाय. हे कित्याक करचें पडटा? कित्याक म्हणजे की यज्ञ केल्यानंतर देवतांची कलांची अभिवृद्धी जातात हे आपल्याक सगळ्याकच खबर आसा. कोणी कसल्याही पद्धतीन मंदिरात भितर प्रवेश केल्यानंतर ते देवतांक कला मालिन्य प्राप्त जाता. कितें म्हणजे देवतांच्या पूजा काही लोप जाल्यो आसत किंवा कारणास्तव हे सगळे दोष परिहार जावपा खातीर हो अतिरुद्र अनुष्ठान आखलेलें आसा. ओके. ही गाणी पळयल्या आमी ब्राह्मणां मदीं चडशे जाण युवक ब्राह्मण आशिल्ले. आतांच्या हातूंत तशें मेळप कठीण आसा की हांगा सकाळच्यान बसप आनी 9 दीस बसप. खुबशे जाणांक मोबायला पासून कुशीक वचपूच म्हटल्यार मोठी अरिश्ट आयिल्ल्या भशेन दिसता. हे कशें घडोवन हाडलें तुमी? म्हणजे आता तुम्ही तरुण ब्राह्मण कित्याक आसा, हो पर्वत आसा, शब्दा वयल्यानूच सुरवात जाता. वयस्कर मनशाक उंच हाडप सुद्दां फार कठीण आसा हांगा. कित्याक ताका लागून आमचे यज्ञाचे जे मुख्य आसात नवाथे गुरुजी म्हणून, ते ह्या यज्ञाचे त्यांचे वय वर्ष 82 आसा. कित्याक ते आसात म्हणजे हांगा ते सद्दां यो वच करता. बाकीच्या युवकांक मात तशें बरें पडटा उंच पायऱ्यो सकयल देंव उंच चडपाक. ताका लागून अशी ब्राह्मणांची योजना केल्ली आसा. दुसरी गजाल म्हणजे तो फुडल्या फावटी खंयचे वर्स जातलो? ते 12 वर्सां अशें आमी गृहीत धरया. ओके. हे सगळी लाकडां बी ती यज्ञांच्या हेज्या हय यज्ञा खातीर सगळी तयारी व्हडली आसता. हय. यज्ञामुळे सगळो समाज एक येतात. चारही वर्गाचे जे लोक आसात ते एकत्र येतात. प्रत्येकाक आपल्या बद्दल असलेली आपुलकी वाटता, आपल्या धर्मा बद्दलही आपुलकी वाटता. ताका लागून हे असे यज्ञ इत्यादी नियोजन केले जाल्यार समाज एकीकरण येवपाचें एक साधन प्राप्त जाता. हय. आमी एक प्रदक्षिणा मारली का. सो लोकूय पळोवपाक येता दिसता न्ही. हय. पूण तांकां भितर वचपा भायल्यान पळोवपाक मेळटा सुशेगाद. भितर वचपाची गरजूय ना. भितर वचून कितें करतले ते काय वांटेकार जावं शकना भितर. भितर वचपाचो उद्देश 2 गोष्टी ना. एक म्हणजे आपले जसं स्कुलाक वयता आसतना एक ड्रेस कोड लागता आमकां. हां. तसो ही यज्ञा भितरय आमचो ड्रेस कोड आसता. हो ड्रेस कोड सांगा पळय. आनी ग्रीनूच कित्याक सगळ्यांक? ग्रीन असो न्ही, ग्रीन आसा, वेगवेगळे कलर आसा. आज आमचो ग्रीन नंबर येयलो म्हणून तुमकां ग्रीन दिसलो. बाकीचे अनेक कलर ह्या यज्ञा भितर सगळ्यांचो आसा. दर दिसा वेगवेगळो आसा. आनी 9 दिसा 9 हा म्हणजे आसा साधारणपणे तसो विचार. आमच्या बरोबर आसा देवस्थानाचे अध्यक्ष. कशें दिसता तुमकां मोठो धार्मीक विधी? हय. हो आमचो पयली धार्मीक विधी आमी 2002 जाल्लो. ताजे नंतर मागीर जावं ना. एक्चुअली एक तपा नंतर तो करपाक जाय. सो मागीर आमी देवाक कौल प्रसाद घेवन हें केलें. तेन्ना देवान सांगलें की आमी करपाक जाय म्हणून. करपाक जाय म्हणटा आमी रोखडोच कमिटी आनी वांगड्यां भितर हें करून सगळ्यांक कन्सल्ट करून आमी निर्णय घेतलो की तो करपाचो म्हणून. ओके. बसून उलयलें जाता. सो 9 दीस. हय. सो आयज आमचो 7वो दीस. 8 आनी 9 फाल्यां आनी परवां 2 दिसांनी मागीर पूर्णावती जातली 2 तारखेर. 2 तारखेक सोंपतले. 2 तारखेर सोंपतलें. सो 2 तारखेक लोकांक हांगा येवन जाय तशें दर्शन? हय. सगळी वेवस्था केल्ली कडेन आसा. दनपारां महाप्रसाद आसतलो पूर्णावती आनी मागीर महाप्रसाद. लोक कितले येता कशें जज करता? मातसो सामान्य मनशाचो प्रश्न. म्हणजे आतां कोणागेरूय लग्नाक कितले लोक आपयले खबर आसता. आतां तितले रांदता बिनता सगळे तयारी करता. हांगा लोक अमकेच संख्येन येतले हें तुमकां कशें कळटा? ना एक आमी अंदाज घेता त्या प्रमाणे. आनी आमी दुसरी समजा आतां 1000 लोकांची वेवस्था केली. बाकीचो जो अरेंजमेंट आसा तो आमी महाप्रसाद तयार दवरता.
एक आसा ते धार्मीक, दुसरें लॉजिस्टीक हें सगळें एकठांय करप इज अ व्हडलें चॅलेंज आनी खास करून पर्वतार हाडप सगळ्यो गजाली म्हटल्यार. पूण हें तुमकां सांगपाचें म्हळ्यार देवाच्या कृपेनूच सगळें जाता. कित्याक आमी जेन्ना हें करपाक घेतलें तेन्ना आमकां अडचणी येताच, कोण हो मेळना तो मेळना सगळें हें चालू आसता. पूण जी वेवस्था आसा ती देवाच्या कृपेन सगळें वेवस्थीत जाता. मातशी वयर सकयल जातात सगळे कडेन, पूण वेवस्था ही जाता. कमिटी मार्फत आमची वेवस्था आमी करून घेता. आतां हें करचे पयलीं आमी 6 म्हयने पयलीं आमची तयारी चालू जाल्ली. नियोजन कशें कितें करपाचें, जशें ताणें तुमकां सांगलें की भटाचें नियोजन कशें करपाचें, हें कशें आमकां लोक कितले लागतले, कुंड कितली लागतली, मागीर हें सगळें मंडप घालपाची तयारी, हें सगळें आमी 6 म्हयने पयलींच चालू केल्लें. ओके. एक पर्सनल प्रश्न तुमचे खातीर, खंयच्याय देवस्थानाचो अध्यक्ष जावप ही जबाबदारीच, पूण ह्या देवस्थानाचो अध्यक्ष जावप ही मोठी जबाबदारी, कारण हें सगळ्यात पयलें देवस्थान. हांगचे वेगवेगळे गोश्टी, हांगचे पावित्र्य पासून, हांगा सायन्सूय आसा, हांगा जिओग्राफी आसा, हिस्ट्री आसा, पुराण आसा. एक प्रेशर येता की येदो मोठी जबाबदारी आपूण सांबाळटा म्हणून. ना तशें कांय ना. तूं एक जर हें केलें, कित्याक आमची हे चालूच आसा कोण नाल्यार कोण तरी, आनी ते प्रत्येक अध्यक्ष कोण जाला कित्याक ताणें आपल्यान वेवस्थीत जबाबदारी पार पडल्या. एक फक्त तुमी म्हणटा तसो एक मेंटल प्रेशर आसता थोडोसो, की कितें चुकत, हें जायत तें जायत, सगळें देवाचें म्हणटा सगळें टायम टू टायम जावपा जाय आनी सारकें जावपा जाय. दुसरें आमी उलयताले जी सवळे न्हेसता पळय आनी तो रंग कोणें डिसायड केल्लो? तो आमी गुरुजीन डिसायड केलो. रंगाचें कितें दिसाचें आनी रंगाचें म्हत्व आसा? तशें कांय ना. कांय ना, रँडम मनाक आयलें तशें. हय, त्याचा रंगाचो आणि काय दिसाचो काय संबंधच केन्नाच आसना. तुम्ही जे म्हणजे आता तुम्ही विचारलेलो प्रश्न की अमुकच रंग न्हेसपाक जाय अशें कितें आसा, तसो ना की एकाच रंगाचे सगळ्यांनी न्हेसले की ते दिसपाकय बरें दिसता अशी एक सोय. आणि तुम्ही म्हटलं तुमचो प्रश्न जो आसा की कितें तेचो दिसाचो कितें म्हणजे अमूक दिसाक अमूक कलर न्हेसपाक जाय, तो आतांच न्ही, नवरात्राक सुद्दां तो प्रश्न आसना. कितें तो खंयच्यान प्रश्न उचलून धरलो म्हणजे अशी न्हेसपाची परंपरा खंयच्यान येयली हें सादारणपणान ब्रह्मदेवाक सुद्दां खबर आसपाचें ना. आतां रिला खातीरूय लोक करता, हय, फोटवा खातीर, रिला खातीर. तोच प्रश्न म्हणजे तेकाच चड म्हत्व आसा रंगाक. धार्मीक कुशीच उरले. फुडल्या 12 वर्सां नंतर जातलो. हय, तर ताज्या खातीर फाटले लर्निंग एक्सपिरियन्सीस आसा पळय आनी कित्या खातीर जावना, सो फुडल्या 12 वर्सान जावपाकूच जाय म्हणून ते इम्प्लिमेंट करतले तुमी. तशें आमचें हें आसा की फुडले आमी प्रोविजन आतांच करून दवरतले फुडली 12 वर्सां खातीर. फायनान्शियल जें कितें आसा तें आमी कमिटीन म्हणलें की फुडली आमी तयारी करतली तशें त्या प्रमाणे प्रत्येक वर्साचें फायनान्शियल मॅनेजमेंट करून कशें करपाचें. आनी आमकां आतां एक्सपिरियन्स आयला त्या भशेन येदो व्हडलो अतिरुद्र करतलो जाल्यार ताका एक कमीत कमी 7-8 म्हयने पयलींच तयारी करची पडटा. त्या प्रमाणे आमी हें करून फुडली तयारी करतली. तुमचें डॉक्युमेंटेशन फुडल्या 12 वर्सां नंतर फायद्या पडटलें. हय, फायद्या पडटा. आनी आमकां अमेय गुरुजीची खूब हें म्हळ्यार सहकार्य लाभला, कित्याक सगळें फूल हें मॅनेजमेंट करप इजी ना कित्याक पडटा. हाजी सुद्दां हें मंडप घालपाक हें तांची खूब हें, कित्याक ते कुंड कशी घालपाची, कितें करपाचें, खंयची दिशेक कोण तांकां मार्गदर्शन मेन जाय पडटा. जे कोण करता ते फाल्यां तेणें केलें आनी अशेंच तें हें केलें म्हणून जायना. त्या खातीर तांचें आमकां खूब सहकार्य लाभलां. म्हळ्यार डे 1 सावन जेन्ना आमी करपाचें ठरयलें त्या दिसा सावन तें आमचे बरोबर आसा सारकें. आनी तशें पळोवपाक गेल्यार क्रेडीट थोडें क्रेडीट तांकां वता, कित्याक हें सगळें करपाची योजना सगळी तांची. आमी फक्त तांकां हें करून दिलां, तुमी म्हणटा तशें की सामान हें तें सगळें अरेंजमेंट सगळें केलां, पूण कशें कितें करपाचें, केन्ना करपाचें, खंयच्या टायमार करपाचें, जायना जाल्यार तें फोन करून हें तुमचें हें जावना तें जावना अशें करून सगळें आमच्या देवाचे कृपेन सगळें टायमार जालें. सगळें वेळार जालें. देव बरें करूं तुमकां आनी तुमकांय बी.
सुमार 6 म्हयन्याची तयारी आनी ताजे उपरांत जाता हो म्हत्वाचो यज्ञ. हातून आसा 150 ब्राह्मण आनी तुमी जशें पळयलें की 150 ब्राह्मण 9 दीस सेगीत घरा वचनासतना हांगाच रावून हो यज्ञ करता. सकाळीं सुरू जाता विधी, त्यो सांजचे म्हणसर चलता आनी ताच्या उपरांत 9 दिसा म्हणजे फेब्रुवारी 2 तारखेक सामान्य मनशा खातीर त्या यज्ञाच्या जाग्यार वचपाक मेळटलें. आमच्या फाटल्यान आसा तो जागो, तसो तुमी पळयलो फेब्रुवारी 2 तारखेक तुमकां वचपाक मेळटलें. ताच्या पयलीं फक्त ब्राह्मणांक वचपाक एलावड आसा. सो पळयत रावत गोवा न्यूज हब आनी तुमच्या मुखार ही खाशेली कार्यावळ आमी हाच्या खातीर घेवन आयले की तुमी जर गोंयकार आसा जाल्यार तुमी चंद्रेश्वर भूतनाथ पर्वताचेर येवचें आनी ह्या यज्ञान सामील जावचें. भायल्यान तुमी पांयां पडचें, कारण तुमकांय हाजो फायदो पडटलो. पळयत रावत गोवा न्यूज हब. आनी बिफोर दॅट वचचे पयलीं तुमकां एक गजाल सांगता, आमकां फॉलो करपाक विसरूं नाका. एपिसोड पळयल्या उपरांत तशें एग्जीट करूं नाका. मातसो लायक फॉलो बटन तुमी जर यूट्यूबार आसत, फेसबुकार आसत, इंस्टाग्रामाचेर आसत आनी हो जर शेवट म्हणसर तुमी पळयला जाल्यार ते करा, कारण असो एपिसोड फुडले फावटी परत याद करून दिवपाक आमकां तुमकां मेळना. नोटिफिकेशन आयलें की तुमकां याद जातली. पळयत रावत गोवा न्यूज हब.